हाँ एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना हे शंकरागे राग चल जाय तूं म्हाका दिसता पुलिसेनी रडपा जाय कितें पुलीस येयलें गोंय तूं म्हाका सांग हे बुटांनी म्हणटा तें आज 20 वर्सां जालीं हांव झगडप लँड ग्रॅब कोमदाद जमीन विकपाक 2007 सुरू जाल्ली अजून चालू आसा काल म्हाका एक रिपोर्ट येयलो त्या रिपोर्टाचेर 3000 पळय पेडण्यान ऑफिशियल लँड पयशांची पळय आसलेली लँड दाखोवपाची 3000 पर स्क्वेअर मिटर दॅट हॅज जम्प्ड टू 15,000 रुपीज 15,000 दाखोवची पडटली दीस इज ओन्ली ऑफिशियल हां आतां कोलवा सारक्या जाग्यार हांव जाणा गव्हर्मेंट रेट आसा 3000 नॉन ऑफिशियल रेट आसा 18,000 सो इमॅजिन आता पेडण्याच्या गांवांत 3,000 रुपयांची लँड तेमी 15,000 केल्या जाल्यार अनऑफिशियल लँडाचो रेट थिंगा कितें जाला तो पळय अँड दीस ऑल हॅज बीन वेल प्लॅन्ड सारकें विजन डॉक्युमेंटेशन घेवन हे मोपा पळय तेमी हे केला पळय साजीश सगळे हेंच्या लोकांनी थंय लाखांनी जमीन घेवन दवरल्या सोय भितर घेतल्या जी आमच्या गोंयकारांच्यान ही जमीन घेवन एक धाकलें घर बांदूंक जातालें ही जमीन आमी पयलींच घेवन आख्खी डेकॉयटी केल्या हे आमचे गोंयचे गब्बर सिंग जाल्या हांवें पयर एक व्हिडिओ काडलेलो शोलेचो आनी तितून जय आनी विरू म्हूण आसलेलो आमचो आनी हितून हे गब्बर सिंगान हे डाकू धाडल्या आनी हे डाकूंक धरून आमी कोणाशी व्हरपाचो हेच गब्बर सिंगा बरें व्हरपाचो हो गब्बर सिंग आतां गोंयांत 2 जाण जाल्ले ते आतां मल्टिप्लाय जाल्या पयलो CM आशिल्लो मागीर TCP मिनिस्टर जालो आनी आतां एक मंत्री सगळेच गब्बर सिंग जावंक सोदतात आमी हे डाकवांक धरपाचे आनी व्हरप कोणाशी रे गब्बर सिंगाची व्हरपाचे हे जमनीची रेट जाल्या कितें तूं म्हाका सांग पेडण्याच्या गांवचो लोक 15,000 ऑफिशियल रेट आसा तेजो एक्चुअल रेट कितें चलता आसतलो मार्केट रेट हांव नको जाल्यार इमॅजिन हे आमचे गोंयकार कोणूय घेवंक शकतलो काय इज इट पॉसिबल सो दीस हॅज टू स्टॉप एब्सोल्युटली इट हॅज टू स्टॉप आनी उतरां ना बिकॉज सगळे भाशेचे आमचे विचार जावं आमचे धरणे जावं डेमोक्रेटीक वेज हे संपले उदक जायना आतां सोसूंक जायना लूक एट द वे शंकरान आपले जे झाड दाखयल्या गोंयच्या भासात आमी गोंयच्या भासातूच झगडल्या मरे हे असेंच जातलें काय हेजेर विचार करपाक जाय आमी सगळ्यांनी आनी लोकांनी एक बरे व्हडले प्रोटेस्टाक उलो मारतात तेन्ना सगळ्यांनी आपले घर बंद करून येवपाक जाय सदांच शंकरपळची आख्खो काळो जावन कोडशाक झगडटलो रामा कम्युनल हार्मनी सांबाळूंक झगडटलो आनी कोण मारियन आनी एना आनी बिना आनी ग्लेन ओल्ड गोवाचे जे सँक्टिफायड जागे आसात ते सांबाळटले अशें जावचें ना हें सो देर हॅज टू बी वन डे ब्लॉकेज एक दीस हें गोंय ठप जावपाक जाय ना जाल्यार अशेंच जातलें आमी येतले उलयतले ते कानार पडना तेजे कानार फाटूच पासून म्हणलें ते आयकनात देव बरें करूं